भाई भाई एक मिनिट, तुझें नांव सांग. कितें जाल्लें हांगासर? माडार मारली डायरेक्ट. तुम्ही इतले हेल्प केले सगळ्यांक, म्हणजे कितें कळ्ळें कितें, म्हणजे एम्बुलन्स येयली टायमार का पुलीस येयले सगळें? तो खंयसून खंय येतालो? पणजे सायडीन स्ट्रेट येता. फास्ट फास्ट बीन कितें आसलो? एकलोच आसलो. आतां चड लागला ताका. हॅलो सर, तकलेक मारून तकलेक मारलो ना ताका, कानाक कानाक आनी नाकाक. हां सर सांगा. आनी माडा घालून फास्ट मारलें न्ही, माडा. ओके सर, हांव पावला. मारलें म्हाका. आनी मागीर आमी हे करून ताका भायर काडलो. आसा सर. तो मातसो आसलो. चेक कर. कोण आशिल्ले जागे? एकलोच आसलो. एकलोच आसलो. एकलोच आसलो. सिगरेट बिगरेट आहा मरे थिंगा. एकलोच आसलो. कितें आवट ऑफ काय ना ओल्ड. जंक्शनाचेर म्हाका तेणे हे केला, ओव्हरटेक. खंयसून येताना? सिग्नल आहा पळय, सिग्नला कडल्यान तेणे म्हाका ओव्हरटेक केला. ओके. ओके, ओव्हरटेक केला आनी फुडें येवन पळयला तेणे गाडी मारले. अच्छा, पूण कितें दिसतालो ड्रंक बीन आहा खंय? कशें कळटलें? काय कळूं ना कोण तो. खंयचो बीन तो कोण? काय कळूं ना, कळूं ना. आमी ते दार काडून ताका काडलो भायर. डायरेक्ट. फूल स्पिडीन आसलो, काय कळूंक फुल स्पिडीन आसलो तो. फूल स्पिडीन आसलो. एम्बुलन्स आयली. कंडिशन कशें आहा तेजें? म्हणजे मातसो आसलो तो, मागीर भायर काडलो, गेलो तो. काय ना एकलो आसलो. हय, गाडयेन एकटो आसलो, गाडी कोण नासले. तुका खंय सायड मारली? वता जंक्शना कडेन. फास्ट आसलो तो. फास्ट आसलो, सिग्नल क्रॉस केलो, फास्ट येयला, फास्ट येयला. अरे साहेबा, कितले मारतालो कितें खबर आहा? अंदाजे सांगू शकता किती एज आसली? चड ओल्ड ना. कितें म्हटल्यार 60 इयर्स बीन आसलो. आनी कोण आसलो? नाव काय झालं परत? अरे, तो व्हिडिओ. तेका खबर ना रे. हांवें तुका रिफ्लेक्टरांतल्यान पयलो आशेंतल्यान. गाडी खंयची? गाडी खंयची? हय बाबा, गाडी खंयची? हय हय हय, गोंयची गोंयची. हय, व्हिडिओ धाडटा साहेबा. यो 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 यो, सांग कितें. हांव लेट पावला, हांव लेट पावला जाल्यार तूं मागीर चिंतपालो. वो घर पे जाके सबको दिखाएगा. अबे हाँ? आमी अजून काडिनात मरे. मुझे बोलिए सर, लेके जाके अभी किसको दिखाएगा घर पे? बीवी बच्चों का साइड पे हो हमारे, वीडियो क्यों लेके ये कर रहा है तू? इधर और यो. नमस्कार, आमी आज सध्या गिरी टू पणजे जो हायवे आहा, जो रस्तो एक सायडीन जो माडांनी आमी म्हणटा त्या रस्त्यार सध्या आमी खंय उबे आहा. हांगासर सध्या काही वेळ जालो आसा, एक व्हडलो एक्सिडंट जालो आसा. तो म्हणजे जे म्हाज्या फाटल्यान तुजी गाडी दिसता, एक गाडी दिसता फोर व्हिलर, तो पणजेच्या सायडीन खंय तरी येतालो. आमी जेन्ना हांगासर लोकल जे आसा तेंच्या कडल्यान जाणून घेतले तेन्ना तेंच्यांनी आमकां अशी म्हायती दिल्ली आसा की जो हांगासरल्यान ड्रायव्हींग करून येता तो खंय तरी एक रश ड्रायव्हर ड्रायव्हींग करीत येतालो, पण ओवरटेकूय केलो तेणें, खंय तरी थंयसरूय तेजी गाडी लागपाची हय हांगासर कोण आहले जे विटनस तेंच्यांनी आमकां सांगलेलें आसा. सद्याची परिस्थिती तेजी म्हणजे तेजी कंडिशन क्रिटिकल आसली. जेन्ना आमी तेंच्या कडल्यान जे लोकल जे आसले तेंच्या कडल्यान जाणून घेतले तेंच्यांनी आमकां सांगलें, जेन्ना गाडयेंतलो भायर काडला तेन्ना खंय तरी तो सारको क्रिटिकल कंडिशन आसलो, पूण मागीर जेन्ना गाडयेंतलो भायर काडून तेका दवरलो तेन्ना तो खंय तरी हालचाल करिनासलो. मिन्स ऑलमोस्ट सांगू शकना कितें जाल्लें पळय तें. पूण सद्या 108 हांगासर येयलेली आसा आनी 108 ताका सद्या तुरंत GMC shift केल्लो आसा. सद्याची इन्फॉर्मेशन अशे तरेन आसा. पूण नेमको तो खंयचो कितें तेजें नांव कितें तेजी वर्सां कितली ही सद्या अजून मेरेन कांय इन्फॉर्मेशन आमच्या मेरेन पावोंक ना. पूण तरी आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया की हांगासर जे लोकल आसा जे स्थानीक आसा ती नेमके कितें जाल्लें आनी तो भुरगो आसा पळय तो खंयचो आनी कितें. फक्त इतलीच आमकां इन्फॉर्मेशन सद्या मेवलेली आसा की जो हो एक्सिडंट जाला हो एक व्हडलो अपघात जाल्लो आसा आनी खंय तरी तो रश ड्रायव्हिंग आहलो, बरो स्पिडीन येतालो आनी जो I witness हांगासर आहा तेणें आमकां अशी इन्फॉर्मेशन दिल्या की तेणें आपल्याक पासून ओवरटेक केला आनी आपूण ताका पळयला की तो फास्ट ड्रायव्हिंग करून फुडें येयलो आनी फुडें येवन तो हांगासर डायरेक्ट आवट ऑफ कंट्रोल खंय तरी जालो स्पिडीन आसल्या कारणान आनी डायरेक्ट माडाचेर मारून गाडयेचें जें कंडिशन आसा तें गाडयेचें कंडिशन तुमी पळोवंक शकता कशे तरेन गाडी जाली आसा. ऑलमोस्ट गाडी टोटल काबार जाली, लॉस जाली आसा आनी जो गाडयेचो हाफ पोर्शन जो आसा तो पूर्णपणे काबार जाल्लो आसा. सद्याची इन्फॉर्मेशन अशी आसा थेट माड आसा जो माडूय सारको मुळांतल्यान तुटलेलो आसा आनी एक माडाचेर जे आमी पशु पक्षी जे म्हणटा ते सद्या खंय तरी मरण पावलेले आसा अशें आमकां ह्या व्हिडियोच्या माध्यमांतल्यान दिसता. जशी जशी आमकां अपडेट मेळटा तशी तशी अपडेट ह्या एक्सिडंटा बद्दल आमी तुमच्या मेरेन पावयत रावतले. सद्या हांगासर पळयत जाल्यार आमच्या म्हापशेचे जे ट्राफीक पी I आसा ते सद्या हांगासर घटनास्थळी पावलेले आसा. जेन्ना ही गोष्ट जेन्ना हो एक्सिडंट जालो तेन्ना लोकांनी तुरंत 108 कॉल केलो आनी 108 तुरंत हांगासर हजर जाली. ताका 108 घालून सद्या एमर्जन्सी आसल्या कारणान ताका GMC shift केलें आसा. सद्या मेरेन इतली इन्फॉर्मेशन आमच्या मेरेन पावलेली आसा. जशी जशी अपडेट आमकां ह्या एक्सिडंटाची मेळत रावतली तशी तशी अपडेट आमी सद्या तुमच्या मेरेन पावयत रावतले. पळयत राव तुमी. हांव साईप्रसाद कुबडे, गोंयकारपण न्यूज चॅनल. मारली कोणी गाडी मारली ना, तेणेच मारली. फोटो मारा. तू केन्ना पावले? तू केन्ना पावले? हांव एक्सिडंट जाला जाल्यार 10 मिनटान पावलो आनी रोखडोच गिरीश सराक तांकांच मारपा. अरे तुजो फोन लागना काय, तो केन्ना लागता? तुका कोणी केला? आतां फुडली इन्फॉर्मेशन तूं दी. हांव कितें दितलो? हांव नको, तुवें गिरीशाक फोन मारलो मरे. आं हो पळय. आप 20 मीटर. म्हाका मागीर तेणी काय सांगूंक ना, तितून पण ती पावली.